दोतर मारियो गुदिनो हे जरे गोवा मेडिकल कॉलेजी नेग्लिजेंस बेजवाबदारी हा सरकार हजेर तक मरण आये आसा। त्या दोतराक स वरांचेर स्ट्रेचराचेर दवरपाचो प्रसंग आनी जेका डायबिटीज ना तेका इन्सुलीन दिवपाचो केल्लो प्रयत्न हातूंतल्यान गोंयची मेडिकल सिस्टम खंय पावली आसा तेजे एक वेगळे प्रदर्शन दोतोर गुदिनोच्या मरणान गोंयांत केल्ले आसा। हेजे पयली जितेंद्र देशप्रभूच्या मरणाकूय सगळ्यांक असोच दुबाव आयिल्लो आनी आमी तेन्नाय डिमांड केली की एक ज्युडिशियली इन्क्वायरी हाजेर जावपाची गरज आसा। ह्या सगळ्या बेजबाबदारी हाका पूर्णपणे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हो जबाबदार आसा आनी ह्या हेजी सगळ्यांची जी फेलियर जाल्ली आसा। पेशंटांक आयज बेड मेळना हॉस्पिटलांनी, जमनीर न्हिदपा पडटा, कंप्लीट नेग्लिजन्स सरकारा कडेन जाल्लो आसा। विश्वजीत राणेन ताबडतोब ह्या हेजेर आपलो राजिनामो दिवपाची गरज आसा, नाजाल्यार मुख्यमंत्र्यान तेका सॅक करपाची गरज आसा। तशेंच एक रिटायर्ड जज मार्फत एक ज्युडिशियली इन्क्वायरी जे जे कोविडाच्या कारणान मेल्ले आसा आनी जंय जंय दुबाव आल्लो आसा त्या सगळे प्रकरणांक इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा, कारण खुबशा लोकांक आनी खुबशा पेशंटांक ह्या सरकारान मारलेले आसा। आमचे सीएलपीचे लिडर बाब दिगंबर कामतीन आनी एप्रिलाच्या पयल्या आठवड्याक मागणी केली की साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे इमिजिएटली कोविड हॉस्पिटल म्हणून करात आनी ते कमिटेड हॉस्पिटल जावनी ज्या कारणान लोकांक बेड मेळपाक प्रॉब्लम जावचो ना। आयज जो प्रसंग आयिल्लो आसा अख्ख्या गोंयकारांचेर, आयज प्रायव्हेटी हॉस्पिटलांक बेड मेळना, गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांकूय बेड मेळना आनी आयज पेशंटांक जमनीर नाल्यार स्ट्रेचरांचेर न्हिदचे पडटा। गोंयकारांक मारलेले आसात ते आजाराचेर बाजार करतात, म्हणजे ह्या सिट्युएशनाक सुद्धा ते बिझनेस आनी करप्शन करपाक मुखार सरलेले आसा आनी ह्या सरकाराची ही सगळी प्रकरणां एक्सपोज जाल्ली आसा।